त्याच भाशेन कावन्सिलान एक टेंटेटीव विसर्जनाक एक तीन चार स्पॉट फायनल केले आमचे आकोय, तशेंच करासोड्या, आमचे कुचेले, खोर्ले, तार आनी एक नवो आमी जो आर्टिफिशियल पॉन्ड हें सद्याक आतां एक टेंपररी अरेंजमेंट ह्या चवथीक बोडगिनी. आमी टेंटेटीव एक टायम टेबल फिक्स केला, 6 to 10, ward wise, location wise. लोकांक एक एडवायजरी काडपाची आतां आमी चड करून ब्रेस्तार दीस आमी एडवायजरी फायनल काडटले सगळे हें करून की लोकांक एक ह्या डायरेक्शनान एक हें करचें म्हणून. तशेंच माटोळेचो बाजार जो आमी जो डिसिजन सद्या घेतला, हांव पर्सनली इतले आमचे कुश्टीचे आमदार आहा सगळे, मिनिस्टर मायकलाशी उलयला, जयेशाशी उलयला, तो ग्लेन तिकल्याशी उलयला, निलकंठ हळदणकराशी उलयला, विनोद पालेकराशी उलयला आनी तांकां रिक्वेस्ट केला. मायकल काणक्या ऑलरेडी, मिनिस्टराक ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिलां, तेणे माटोळेचो बाजार एरेंजमेंट काणक्या त्या जंक्शनार रावंड अबाउट ही करतो म्हणून. तशेंच ग्लेनान आमच्या वसोड्या करच्या म्हणून तेणें रिक्वेस्ट केला. निलकंठान एक सजेशन दिल्लें, वयर हावजींग बोर्डाचो जागो आहा जेली कडेन, ती तो मॅनेज करतालो कितें तरी. आनी आनी जयेश जयेश आमकां जयेश आमकां डायरेक्ट बॉर्डर जायना, पूण जयेश also will look into something. Okay, त्या भशेन आमी हें करीत जाल्यार मागीर वयता म्हापशा तितलो कमी जातलो. टेंटेटीव आमी पासून लोकली एक तीन चार जागे आमी रेकमेंड केल्या फॉर माटवीचो बाजार, बाजारान लोड ना येवचो म्हणून. एक कुचेले, तसोच एक वन एनदर वन स्पॉट आमचो लोहिया गार्डन आमी कन्सिडर करूं शकता, खोर्लेन एक स्पॉट कन्सिडर करूं शकता. हे डिसिजन आमी घेतल्या. आनी कितें आहा म्हणजे बोडगिनाचो पॉन्ड आमी आर्टिफिशियल 20 बाय 7चो आमी वाटयलो. बोटींनी सात 7 टू 20चो आमचो हें जातलो, कितें तो आमचो आर्टिफिशियल पॉन्ड जातलो. फाल्यांच्यान काम चालू जातलें. I will in press for starting. Same even आमचो श्री बोडगेश्वर देवस्थानाचो आमचो अध्यक्ष येयल्लो आनंद पैटकरान, तेणेन वचून आमकां विलिंगनेस हें दिला की बोडगिनीचो जो तेंचो ताड हें आहा पळय, पार्किंग आहा पळय, तो जागो माटयेचो बाजाराक यूज करचो. सो हें आमकां ऑलरेडी सजेशन आहा. हेजेर आमी पळयतले कशें कितें करूं. ओके फ्रेंड, वन मोर thing. आतां म्हापसान जेन्ना केसी वाडत आसा आनी जेन्ना तुमी गणेश चतुर्थीची प्री आनी पोस्ट दोनी तयारी करता, तेन्ना प्री करता आसतना जेन्ना माटोळीचो बाजार जेन्ना फूल शॉपिंग जातलें, ते क्रावड हँडल करपा खातीर आतां तुमी मॅनेज करतले म्हणल्यार शिवोलीचे आनी हे ते सगळे एरिया मॅनेज करतले, पूण जो क्रावड येवचो न्हू तेज्या खातीर कितें मॅसेज आसतली? नाही नाही, आमी मेसेज दितना म्हाजो असो आहलो मेसेज की लोकल आमदारान, हांव जितले आमदाराशी उलयला पळय, लोकल आमदारांक आमी पासून ते इवन हांवें कितें जाता, इवन म्हाजो तुमकां रिक्वेस्ट, तुमी कितें करा, फुडले जे आमदार आहा पळय तांकां तुमी कॉन्टेक्ट जावचे, तेंचोय बायट घेवचो, तेंचोय न्यूज हें करचें, because along with Mapusa municipality ते आमदार आपले कोण आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक आहा पळय तांकां तेय अपील करतले. So this is an trial. आनी कितें आतां बाकीचे आमी एडवायजरी काडटले, कितें हें काडटले, तुमी कितें जाता तितलें आमी ते व्हायरल करपाक आमी प्रयत्न करतले. आतां कलांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक आसा पळय सगळे, बेसिकली आतां काणक्या मेरेन तांचो बाजार सपोज केलो, तांकां म्हापसा येवपाची गरज ना. So that load we are trying to reduce. Likewise सियोलचो, लायकवायज हळदोणचो, लायकवायज थियेचो, तशें करीत जाल्यार मागीर तरी कमी जातलो तो बाजारान. ऑफकोर्स आमी आतां सद्याक कितें पळय, बाजार आमी 5 तारखेर, 5-6 तारखेच्यान नुस्त्याचो बाजार बंद आनी अप टू गणेश चतुर्थी बंदच आसतलो बाजार. कितले जाता तितलो प्रिकॉशन आमकां घेवचें पडटलें. जे इमर्शनाचें तुमी आतां जें केलां पळय, जे मॅक्झिमम जर लोक देड दीस जर दवरले जाल्यार लोड वाडचो ना असो दिसना तुमकां? आमी इमर्शनाक पासून आमी जे विसर्जनाक जे स्पॉट्स केला पळय, here what happen is we are even आमी जी एडवायजरी काडटा, एडवायजरी पण काडटा पळय, आमी एक चार्ट केल्लो. Local councillors are also involve, कित्याक तेंचो लोकॅलिटी, आतां खोर्लेचे कौन्सिलर आहा, तेंचो आतां स्प्रिंगान ते गणपती पावोवपाचे ट्राय तेंचो या. ते भशेन आमी खंय तरी सक्सेसफूल जायत म्हाका दिसता. खंय तरी आमी म्हापशा चार रिवरान तितलो लोड कमी जातलो. बट आमी ते काडला ते सद्याक this is just an advisory and we expect people to cooperate with. तुमी अशें टायम बी कितें दिल्या? प्लॉट्स आमी ते केला, आमी टेंटेटीव तयार केल्या, पूण आमी इन रिटर्न फायनल करून आमी टेंटेटीव आमी हेजे काडला पळय, 6 to 7 for विसर्जन, 6 to 7, Morod, Angul, Arsabhat, ward number 9, 19, 10, 13, 7 ते 8 खोर्ले, वॉर्ड नंबर 14, 15, 16, 17, 18, 8 ते 9 दत्तावाडी, वॉर्ड नंबर 5, 6, 11, 12, वॉर्ड नंबर टायमिंग 9 ते 10, वॉर्ड नंबर 7, 3, 20. तर आमकां जे हें आहलें, आमचो जे इनपुट्स येयला, वॉर्ड नंबर 1, 2 ते कुचिल्ली पावयतले. ओके then one more thing. आतां तुमी जे तीन तीन वॉर्ड घेतले पळय, जेन्ना तुमी हे काडला, कितले एक वॉर्डान कितले गणपती आसता आनी तीन वॉर्डाचे कितले हे जाता? आमचो लोकल वॉर्ड कावन्सिलराचें काम आहे. This is the job of every local councillor, input घेवपाचो, स्टडी करपाचो, एक जाता तितलो. अल्टिमेटली हें जें आहा पळय, तें कॉपरेशन जावंक जाय आनी बरे भशेन हें करीत जाल्यार मागीर वचून जाग्यार पडटलें. आमी टेंटेटीव जें आहा पळय, this is the inputs and councillor. ते फायनल करता करता म्हणसर आमचे कावन्सिलर इनपूट आमकां येता. आनी थंय सोशल सोशल डिस्टन्सींग मेंटेन जावचें ना? पळय तें. अशें तारी कडेन अशें जायत जाल्यार? सोशल डिस्टन्सिंग मेंटेन करपाचें काम प्रत्येकाचें. तें मुन्सिपालिटी सोशल डिस्टन्सिंग करिना. आमी जी एडवायजरी काडटात, लोकांकूय कळोंक जाय पळय, एडवायजरी अंदू कित्याक काडला म्हणजे it is because of corona. आनी अंदू केलो आमी बरे भशेन कॉपरेट करीत जाल्यार खंय तरी आमी दुयेंस जें म्हणटा पळय, खंय तरी आमकां हें करूंक वतलें, जातलें, सक्सेसफूल जातलें. सोशल डिस्टन्सिंग आमी जे एडवायजरी काडला पळय, मॅक्सिमम क्रावड इन्फ्लक्स जो म्हापसा जाता तितलो रेस्ट्रिक्ट करचो. आमी इवन चार्ट वायज आमी इतलीं वर्सां ते करीत चल्ले. टायम टेबल चार्ट आमी आमी अंदू काडला, कित्याक मागीर लोकांक एक एडवायजरी काडचो दिवचो म्हणून. How they follow and all, it is their job.